turn to Mark 5th chapter. मार्कूच्या 5व्या अवसरान पळोवया. Mark 5th chapter. मार्कूच्या 5वो अवेसवर. Now, this great Savior आनी वो व्हरतो सोडवणदार reveals himself to the most rejected of society. आनीक जे नाकारलेले आसा पळय ते लोकांक देव आपणाक दाखोवन दिता. How amazing. आनी कितलें बरें पळय तें. Here was a man who dwelt amongst tombs. आनीक वो मनीस ज्या फोंडांत जियेतालो Third verse. आनी शिमितरान Who had his dwelling among the tombs. आनी तिसरी ओड म्हणटा तो शिमितरेन जियेतालो And no man could bind him, no, not with chains. आनीक सांखली पासून ताका बांदून दवरता तो तोडून उडयतालो. One of our dentists, he was a professor of dentistry. आनीक दांतांचो दोतोर एक आमचो आसलो. I said to him, हांवें ताका सांगलें we must have a clinic, we must have in this area where there is no testimony for Jesus. आनीक ह्या सुवातेचेर जंय जेजू क्रिस्ताची कसलीच गोवाय ना थिंगासर आमी क्लिनीक सुरू करुया. Started dentistry there. आनी थिंगासर तूं दांताचें तुजें क्लिनीक उक्तें कर. And I asked him, आनी ताका विचारलें do you need any help? तुका कसलो आदार जाव. See, it's an expensive thing to set up another clinic. आनीक दुसरें आतां एक क्लिनीक उक्तें करप म्हणल्यार हांव जाणा जायतें म्हारग. He said, oh no, ना, I have got my other clinic म्हजें दुसरें क्लिनीक आसा and I can find the money to set this up for Jesus. आनी जेजू पासत हांव थिंगासरल्यान पयशे एकठांय करतलो. One day he came to me. तो एक दीस म्हज्या लागीं आयलो. He said, one of my patients म्हाजो एक असलो पेशंट आसा. said, my son lives like an animal. आनी म्हजो पूत एक सारको जनवार कसो जियेता. He is into his 30s, आनी तो 30 वर्सांचो आसा आतां. but पूण he lives like an animal. तो सारको एक जनवारा भाशेन जिवीत जियेता. There's no hope for him. आनी कसलोच बरवसो ना ताजे जिविता पासत. Demon possessed. आनीक ताका देंवचारान I said, चोपकायला. okay, brother, हांवें बरें आसा म्हणलें. bring that family over. Bring that young man over. त्या तरणाट्याक ते फामिलीक तूं घेवन यो. So that family brought their son. तर ते फामिलीन तांच्या पुताक घेवन आयले. And in the name of आनी Jesus, उपरांत जेजूच्या नांवान I said, Lord, set him free. हांवें म्हणलें देवा तूं ताका सुटका दी. I am no healer. हांव पेकोणीदार न्हू. I am only a man. हांव फकत मनीस. Only a sinful man. एक सादारण हांव मनीस. So if you come across people who advertise themselves as healers and so on and so forth, आनी जायतो लोक येता आनी आपल्याक एडवर्टायज करता आमी पेकोणीदार म्हणून. please know that it is some kind of false gimmick. आनीक तुमी चोत्राय धरात हें फाल्स सगलें आसा पळय तें. What happened? कितें जालें? The father reported, त्या बापायन रिपोर्ट दिलो. my son who had been living like an animal, म्हाजो पूत जो जनवारा भाशेन जियेतालो my wife was never safe आनी म्हजी घरकान्न पासून केन्नाच चालवार जावंक नासली because of him. आनी ताका लागून. But now पूण आतां he lives like a human being. आतां एक मनशा भाशेन तो जियेता. Yes, वय. that is the work of the Redeemer. आनी सोडवणदारान हें केलां. And so, आनी तर when the Lord Jesus met this man, जेजू क्रिस्ताची ओळख जाली ह्या मनशाची. what did he say? ताणें कितें म्हटलें? 7th verse. आनी 7वी ओळ. And he cried with a loud voice, आनी तो मनीस व्हडत्या थाळ्यान रडोंक लागलो. what have I to do with you, Jesus? आनीक म्हजें कितें काम तुजे बरोबर जेजू क्रिस्ता? Thou Son of the Most High God? तूं देवाचो व्हडतो पूत म्हणून हांव जाणा.
I adjure you by God that thou torment me not. हांव तुका भीक मागता तूं म्हाका त्रास आनी दुमाणो दिना काय. Look at that. पळयात हांगासर. The demons recognized Jesus. ते सैतान आसा पळय जेजूक वळखतात. You know, I have seen people who may not have any religious feelings, demon-possessed people, आनीक थोड्या लोकांक पळयला जे सारके देवचारान भरलेले आसा immediately they recognize a man of God. आनी ते रोखडेच देवाचे मनशाक वळखतात. They recognize Jesus. ते जेजू क्रिस्ताक रोखडेच वळखतात. I remember a girl whom I had to pray for in South America. सावथ अमेरिका एका चेडवा पासत म्हाका मागणें करचें पडलेलें. She had been tormented by many healers. आनी जायते तांकां त्रास Her जालेले. husband, an official, told me, "Oh, I took her to many, and they did all kinds of things." आनी जायते पेकोवणदारां कडेन हांव घेवन गेलो ताका जायतें केलें पूण कांय जावंक ना. But पूण when this girl was brought to my meetings, म्हाज्या मिटिंगान ते वस्तुरेक हाडले and पळय when तेन्ना I prayed for her, आनी त्या चेडवाक हांवें मागणें the केलें. demons fled. ते देंवचार पळोवन गेले And she became a witness for Jesus. आनी तें चेडूं आतां गोवाय जालें जेजू My पासत. dear people, म्हज्या लोकांनो, do you mean to say तूं अशें म्हणूंक सोदताय that the demons around us do not recognize Jesus? ते सैतान जे आसा आमचे समज जेजू क्रिस्ताक वळखना? No. ना. They see a friend in you. ते पळयतात तुजे भितर आमचो एक इश्ट आसा. Oh, this is our friend, this man, this woman. हो दादलो ही बायल म्हजीच आमीग. She is just like us. आमच्याच भाशेन ती जियेता. And so, आनी ताका लागून these demons आनी हे सैतान fill so many people आनी जायत्या लोकांक भरलेले आसात आतां. with the result, आनी ताजो परिणाम truth never gets into these people. आनीक स्वत तांचे भितर रिगोना. How sad. आनी कितलें दुख्खेस्त तें. If God's Spirit is in you, देवाचो आत्मा तुजे भितर आसा what जाल्यार does God's Spirit do? देवाचो आत्मा कितें करता? He rebukes of sin, of righteousness and judgment. आनी तें सगळें तो नाकात्ता जें प्रमाणीकपण ना आनी फर्मोण करता. You say, 20 years ago I stole this. 20 वर्सां आदीं हांवें चोरलेलें. I will return it. हांव आतां तें पुतून दितलो. 20 years ago I gave this job to this poor man, taking 2 months' salary of his. 20 वर्सां आदीं 2 म्हयन्याचे पगार घेतलेले ते कडेन आनी हांवें ताका आतां सर्वीस दिल्ली. I will return that money. आनी ते दुडू हांव ताका आतां पुतून दितलो. Here the Holy Spirit पवित्र आत्मो will make you sensitive तो तुका सारको सोत्राय करतलो and your conscience begins to operate. आनी तुजे कुशियेंस आतां वावर करूंक लागलें. And a cinema editor told me, एका सिनेमाचो एडिटरान म्हाका अशें सांगलें. a man who was thinking I am a very good Christian. आनी एक मनीस चिंतालो हांव एक बरो क्रिस्ती म्हणून. I said, no, my brother. हांवें म्हणलें ना म्हज्या भावा, You need to go to God. He will show you all the sins in you. तूं देवाशी वच आनी तो तुका दाखयतलो पळय कितलीं पातकां तुजीं. So when he went, तो गेलो तेन्ना he said, all my sins came before me like in a cinema. आनी एक चित्रा भाशेन पिक्चरा भाशेन सगळीं पातकां म्हाज्या मुखार दिश्टी पडटालीं. The way I beat my wife, जे भाशेन हांव म्हाज्या बायलेक मारतालो, the way I suspected my wife, हांव तुका दुबाव दवरतालो म्हज्या बायलेचेर, imagining that she was behaving just like the pictures which I was editing. हांव जे पिक्चरां करतालो पळय त्या भाशेन म्हाजी बायलेचो स्वभाव म्हूण हांव चिंतालो And I would beat her. आनी हांव तिका जायतेच मार दितालो. And the man became a new man. आनी तो मनीस एक आतां नवो मनीस जालो. And he became a man who would give Jesus to others. आनी तो असलो मनीस जालो आतां दुसऱ्यांक जेजू वांट्टालो. The church ते सभा is the birthplace of
holy, upright people. आनी सोबा जावंक जाय एक जल्माचो सुवात जेंचो पवित्र आनी सारके नितिवंत मनीस चलमता Not the birthplace of thieves न्हय असली सुवात जंयसर उत्पन्न जाता and चोर adulterers आनी पोजोडपणाचे and मनीस drunkards. आनी बेबदे चलमतात How sad. आनी हे दुखेस्त एकदम He that walketh uprightly तो कोण सारको नितिवंत जियेता and speaketh the truth in his heart. आनी तो सोत उलयता आपल्याच्या काळजांत He that backbiteth not with his tongue, आनी तो फाटल्यान उलयना लोकांच्यो गजाली nor करिना doeth evil to his neighbor. आनी शेजाऱ्याचे वायट तो करिना Think of that. तें चिंतून पळय My dear people, म्हज्या लोकांनो what have we done to our neighbor? आमच्या शेजारी विशीं आमी कितें केलेलें आसा We just heard आमी आयकलां that Cain said, Am I my brother's keeper? आनी केन म्हणटा कितें हांव म्हाज्या भावाचो राखणदार Let me tell you, हांव तुका सांगूंक सोदता if you think you're a baptized Christian, तुका दिसता तुवें बाप्तिजम घेतला आनी तूं क्रिस्तांव म्हणून let me tell you, तुका हांव सांगूंक सोदता you are the keeper of this nation. आनी तूं जावन आसा राखणदार ह्या आख्ख्या देशाचो Thou shalt love your neighbor as yourself. तुवें मोग करचो तुज्या शेजाऱ्याचो ज्या भाशेन तुजो What कोत्ता desolations we have created. कितें काय आमी तयार केलेलें आसा What fountains of impurity we have begotten. आनी कसले पोजडपणाचें आनी शुद्धता ना थिंगा तशें आमी काडला My dear people, म्हज्या लोकांनो can there be forgiveness for people like us? आनी आमच्या लोकांचे आमच्या भाशेच्या लोकांक बोक्षणे फावो काय With a Bible in our hand, पवित्र पुस्तक आमच्या हातीन दवरता we have broken every law of God. आनी सगळे जे आसा नेम ते आमी मोडून उडयल्या With देवाचे a Bible in your hand, आनी पवित्र पुस्तक आमच्या हातान धरून you have produced a sewage, pool of sewage around you. आनी आमचे सोरभोंवतणी आमी गटाराचे पूल बांदलेले आसा गटर थिंगासोर बांदला आमच्या जिवितान How sad. कितले दुखेस्त My beloved people, म्हज्या मोगाच्या लोकांनो there is redemption for us. आमकां सुटका आनी फारीकपण दिलेले आसा The death of the Lord Jesus as the प्रायश्चित bali for our sins आनी जेजू क्रिस्ताचे मरण आमचे सॅक्रिफिसीत ताणें केला is ते not a theme for mere songs. आनी फकत ते गायना करपाचें एक न्हय It is your only refuge. तेंच जावन आसा तुका सुटका दिवपाची आशा It's the only refuge of mankind. मनशाचें सुटका मेवता जाल्यार तेंच It's the आसा only refuge for our parliamentarian. आनी आमचे पार्लिमेंटान आसा पळय तेंच ताका सुटका It's the दितले only refuge for every sinner. आनी सुरक्षा आसा जाल्यार तो पातकांक लागून पातक्यांक ताला हेंच जावन आसा There is no other refuge for you or your children. आनी आनी दुसरी सुरक्षीत सुवात ना तुका आनी तुज्या The भुरग्यांक प्रायश्चित bali of Jesus. जेजूचे जे मोलादीक बलिदान जावन आसा There is no duplicate. आनी दुसरें डुप्लिकेट आनी सुरक्षा सुवात ना There is no substitute. आनी ताज्या बदलेक दुसरी सुरक्षा सुवात ना That is our only refuge. आनी ते एकूच सुरक्षीत सुवात आसा जेजू क्रिस्ताचे बलिदान That God of very God आनी तो देव आमचो जावन आसा became a man आनी तो देव एक मनीस जालो and took my wickedness upon his sinless body आनी म्हजे वायटपण ताणें आपल्याचे पातक नासलेले कुडीर घेतले and died in my place आनी म्हजे स्वातेर तो मरोन गेलो and rose again from the dead. आनी परतून पूर्ण जिवण जालो मरणांतल्यान What hope it brings. आनी कसलो बरवसो आमच्या जिवितान हाडटा My dear people, म्हज्या लोकांनो you know that our trust is very much anchored on money.
आनी आमचो बोरवासो तो नांगोर जावन आसा दुडू. I see many people who come to me who have money, जायतो लोक म्हजे लागीं येता पळय तांचे लागीं दुडू आसा, but पूण that their money has not been able to save them. तांचे पयशे तांकां साल्वार They करिना. are in situations and sicknesses where all the money in the world cannot bring relief. पूण असले सुवातेर आसा ती आनी पसून तांकां दुयेंस आसा आनी ते सगळे दुडू आसा पळय तांकां सुटका मेळना. At such a time, आनी असल्या वेळाचेर Jesus brings hope. जेजू क्रिस्त आमकां बोरवोसो हाडटा. You can say, तुज्यान म्हणोंक जाता He lifted me out of the horrible pit ताणें म्हाका त्या फोंडांतल्यान भायर काडलो and set my feet on the rock. आनी म्हजे पांय ते फोडपाचेर बांदून हाडले. What a Savior! आनी कसलो तो बरो What सोडवून a redemption! आनी कितलें बरें हें सुटका What a prayaschit bali आनी कितें हें बलिदान ताजें which सॅक्रिफीस covers your need. आनी सगळे आमचे गरजो पुऱ्यो It करता. covers and transforms your lying tongue. आनी जे आमची जी फोटी मारता पळय तेका परिवर्तन जाता. It reverses your adulterous walk. आनी जे पोजडपणाचें जिवीत आसा तें आतां पत्तोता. What a redemption! कितलें बरें हें सुटकाचें And जिवीत. you want to make it just a poem आनी तूं एक गीत करूंक सोदता ताजें हें or बरें a जिविताचें. sloka आनी नाजाल्यार तूं एक श्लोक कशें उलोवंक or सोदता. a Sunday morning's theme. आनी एक आयताराचे सकाळीं आमी गीत गावच्या पळय तसलेंच करूंक सोदताय. Or do you want it to redeem you and your family? आनी तुका त्या आख्खे फामिलीक आनी तुका पासून सुटका जाय तसलें तूं चोवंक सोदताय. Don't play with your soul, my friend. तुज्या आत्म्या बरोबर फेळ करिनाकाय म्हज्या इश्टा. Life passes very quickly. जिवीत कांयच न्हू कशें पासार जातलें. You and I can be called away in a moment. तुका आनी म्हाका एकाच वेळाचेर After आपोवंक death. येतातलें. Then the judgment. आनी ते मेल्या उपरांत मागीर फर्मोण. You can't find some lawyer who will wangle and wiggle before the judge of the whole earth. आनी ह्या संवसाराच्या न्याय करता ताच्या मुखार तुका एक लॉयर और अदवोगाद तुका मेवचो ना. There is one advocate with the Father, आनी बापाशी एकूच अदवोगाद आसा the Lord Jesus. आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. There is one prayaschit bali for you and me. आनी तुज्या आनी म्हाज्या पासून एकूच बलिदान That जालेलें is the आसा. death and resurrection of आनी Jesus. तें जावन आसा मरण आनी पुण्य जिवणपण जेजूचें. Did you put all your hope in it? तुवें तें सगलें बरोस तितून Did घातलें you काय? confess all your तुजी sins? सगलीं पथकां तुवें कुजार Did जाल्या you काय? turn from your wickedness? आनी तुज्या वायट जिवितांतल्यान तूं तो आतां पतीपाड जाला काय? Has there been an honest acknowledgement that you have been a curse to the nation? तुवें मानून घेतलाय काय म्हणून तुज्या जिवितान हांव एक शिराप जालो आसा म्हज्या देशाक. Let me tell you this. हांव तुका सांगूंक सोदता Any person खंयचोय मनीस whom you put beside Jesus आनी जेजू क्रिस्ता कुशीक तुका लागून will हाडटाय be a moral, spiritual dwarf. आनी जेजू मुखार तो धाकटुलो असो आसतलो. केदोय व्हडलो ओतमिकायेचो मनीस देवा जेजू मुखार धाकटुलो. And how sad आनी कितले दुखेस. that there are people who are ashamed of Jesus. आनी जायते लोक जेजू क्रिस्ताक And लोसतात. in Monday morning, आनी सोमाराच्या दिसा Yesudas becomes Yedukondala Das. आनी आतां जो क्रिस्ती जिविताचो मनीस आयतारा दिसा सोमारा दिसा ताजें जिवीत ओण बावार्थ्या भाशेन जाता. Our offices are full of such people. आनी आमच्या ऑफिसांनी जायते असले मनीस भरलेले आसा. On Sunday morning, आयतारा सकाळीं the man who is reading the Bible, जो बायबल वाचता पळय तो मनीस on Monday morning, सोमारा दिसा सकाळीं has a different name. आनी दुसरेंच नांव ताजें जाता जाला बदलला. Why? कित्याक? He is a denier and a betrayer of Jesus. कित्याक ताणें नाकारला जेजू क्रिस्ताक आनी ताका पाटीन दवरलेलो आसा.
for a little promotion, धाकटुलें प्रमोशन for a मेळपाक little scholarship, आनी स्कॉलरशीप for a मेळपाक little money, थोडे दुडू he मेळपाक will sell Jesus. तो जेजू क्रिस्ताक विकूंक तयार आसा. My dear friend, म्हज्या इश्टानो, Judas never escaped. You will not escape. जुडासाक थिंगासून पळोवंक जावंक ना आनी तुकाय पळोवंक जावचें ना. This is the game which many people are playing. आनी असलो फेव जायतो लोक फेवता. You know, my dear friends, तुजे इश्टानो, I feel ashamed. म्हाका लॉस दिसता I feel ashamed of my own bhakti. आनी म्हज्याच देवासपणाचें म्हाका लॉस It दिसता. is so small. ती धाकटुलीशी जावन आसा. What? कितें? If you cannot show Jesus as the Son of the Most High God, तूं जेजू क्रिस्ताक देवाचो व्हडतो पूत म्हूण दाखोवंक तुका जायना जाल्यार amidst all this kind of number of man's and poets' creations, आनी जाय त्या मनशांनी जें घडलेलें आसा पळय तें पोयट्री आनी देखोर, then there's something wrong with us. जाल्यार कितें तरी चुकलां. There's something terribly wrong with us. आनी आमचे भितर कितें तरी खरेंच चुकलेलें आसा. My dear people, म्हाज्या लोकांनो, so many people in the globe. आनी जायतो ह्या समाजान आसा. Yes, Jesus is a prophet. हय जेजू प्रवादी, Jesus is a great teacher. बरो शिकोवणदार Jesus is wonderful. आनी तो एकदम बरो. But पूण we have someone else. पूण आमकोणे आनी कोण आसा. My dear people, म्हाज्या इश्टानो, what do you mean? तूं कितें म्हणूंक सोदताय? You think you can fight against the living God? तूं जिव्या देवाचे आड तूं झूज करूंक सोदताय? No. ना. You can fight against the loving God? तूं एका मोगाल देवाचे आड झुजताय? No. ना. You can fight against anything, but you can't fight against truth. तूं आनी कोणा बरोबर झगड पूण न्हय स्वता बरोबर. You can't fight against love. तुजे मोगाचे आड तुवें झगडूंक And the जायना. love of आनी Jesus, देवाच्या मोगाचो it overcomes all your hatred, आनी सगळे तुजे कुडनड काय आसा all तेजे your जोयत वाडटा. blindness, आनी सगळे all कुड्डेपण your fanaticism. आनी तुजें जें आसा पळय तें पोलकेपण तेजें सगळें. Oh, how sad आनी कितलें that दुखेस्त. we are not showing Jesus. आमी जेजू क्रिस्ताची ओळख दाखयना. And we don't even ask the elementary question. आनी ते प्रश्न आमी विचारूंक जाता विचारिना. Where is Jesus, who is the same yesterday, today, forever? खंय आसा जेजू क्रिस्त तो काल आयज आनी सदांकाळ तोच. The priests say not, where is the living God? ते यादनीक म्हणनान खंय आसा काय म्हणून तो जिवो देव. My dear friends, म्हजे इश्टानो, get out of your foolish slumber, भायर सर तूं न्हिदेन आसा पळय त्या पिशापणाच्या your moral sleep, आनी जे मर्यादेचे न्हीद your love of evil, आनी मोग कोत्ताय वायटाचो and the way you embrace darkness. आनी काळोखाक वेंग मारलाय ती सोड. Come into the light. उजवाडांत भितर यो. Come and say, Jesus, यो आनी जेजूक वेंग मार. I fall at your feet. हांव तुज्या पांयाशी When पडटा. Jesus delivered this man and sent out those evil spirits, आनी जेजून ह्या मनशाक सुटका दिल्यो आनी ते मेले वतमे भायर उडयले. what does the Bible say? पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? They found him clothed and in his sound आनी mind. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो बरो न्हेसलो आनी बरें Let मन me tell आसलें. you, तुका सांगूंक सोदता your no psychiatrist can restore you to the soundness of mind which Jesus gives. जो दोतोर आसा पळय तो सायकोलॉजीचो तुका तुजें मन सारकें दिसना. जेजू क्रिस्त सारकें तुका मन Some of दिता. our minds are so darkened. आनी थोडी मनां आमची काळोखान बांदलेलीं आसात. That's what the Bible says. अशेंच पवित्र पुस्तक Having म्हणटा. their understanding darkened. आनी तांचे सोजमीकाय काळोखान आसा. But if you ask them, they will say, my grandfather became a Christian. आनी म्हजो शापाय क्रिस्ती जालोलो. No, it may be your grandfather became a Christian. But let me tell you, your
don't belong to Jesus. आनी तुजो शापाय क्रिस्ती जाला आसतलो पूण तूं क्रिस्तांव न्हूय. You may be baptized 10,000 तूं times, 10,000 पावटी बसून बाप्तिस्मो घे but you're not a child of पूण God. तूं देवाचो पूत जावंक If ना. you're a child of तूं God, देवाचो पूत जालो at जाल्यार such an hour as आनी this, ह्या वेळाचेर you would say, तूं म्हणटलो what is the good of my life? आनी कितें काय म्हज्या जिवितान बरें I आसा don't see the Son of Righteousness. आनी प्रामाणीकपणाच्या पुताक म्हाका दिश्टी पडना. I am not showing forth the living God. हांव देवाची जेवाची ओळख I दिना can't even give the living Savior to my children. आनी जिवो देव हांव म्हज्या भुरग्यांक पासून दिवंक फावना. What an unworthy mother. आनी कसली हांव काय अपघाती आवय What a dysfunctional family. आनी कसली काय मोडलेली म्हजी फामील. No love, मोग ना, no peace, शांती ना no family prayer. आनी मागणें ना फामिलीचें. Forgive me, Lord. Forgive me, Lord. म्हाका बक्षी. Let us pray. आमी मागणें करुया. Let us pray. आमी मागणें करुया. God is hearing your prayer. देव तुजें मागणें आयकोता. Oh, living Savior, जिव्या सोडवणदारा have mercy upon these dear people. खाकलूत कोर ह्या लोकांचेर. Wherever they go from here खंय पासून ती वसत to हांगासर their homes or hostels, हॉस्टेला वसत ओ घरा वसत go with them, good Lord. तूं ताच्या बरोबर वस. Let your nail-pierced hands be upon तुजे them. फिले तोपलेले हात तांचेर आतलाय. Turn them from darkness to light. काळोखांतल्यान उजवाडांत हाड Let them have that sound mind आनी बरें मन तांकां दी. and a heart full of peace and love. मोगाचें आनी शांतीचें काळीज दी. Let them have Jesus in their life. जेजू क्रिस्त तांचे जिवितान आसूं दी. Hear our prayer. आमचें मागणें आयक In Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Amen.